आमी समाजींत जियेतना सबार धर्माचे लोक आमकां सदांकाल मुखामुखी जातात, विविध लोकां सांगाता आमी बरसतात अशें आयकूंक मेळटा. थोडे आमचे मुस्लीम भाव आसात, थोडे आमचे ज्यूस आसात, जुदेव भाव आसात, आनी थोडे आमचे प्रोटेस्टंट भाव आसात. चडावत तांच्या समाजींतल्यान तांचे तोंड आमकां आयकूंक मेळचें उतरां कितें म्हळ्यार आमी कथोलीक मुर्ती पुजा करतात. पळोवंक गेल्यार आमच्या धर्मांत ह्या आमच्या रिती रिवाजांनी आमच्या भक्तीपणांनी मुर्त्यो प्रमुख पात्र घेतात. फॉर एग्जाम्पल हांवें सांगचें जाल्यार आमी इमाजीक दुंपयता, इमाजीक फुलां दवरता, इमाजीक भागवत नमस्कार करता, इमाजीचो उमो काडून घेता. अशें आसतना पयल्या सुवातेर ह्या विशयांत तुमचे अभिप्राय कितें फाल? तुम्ही दुसऱ्या दुसऱ्या धर्माचो उल्लेख केलो तातूंत आनी एक पंगड येता म्हणल्यार तांकां आमी बिलिवर्स म्हणटा. ओके. ते तांच्या घरांनी तांच्या इगर्जांनी इमाजी दवरिनात. बरें, आतां आमी कथोलीक मुर्ती पुजा वा इमाजीची पुजा वा बॉम्ब्याची पुजा करता वा करिना हो विशय. ताका जाप म्हजी वय आनी ना. वय कित्याक म्हण सांगल्यार पळयताल्यांक कशें दिसता आनी आमच्या इगर्जांनी घरांत इमाजी आसा ते इमाज म्हणटात आनी कोण तरी ताका मुर्ती म्हणटात. ते करतात तुमी सांगला बरी. थंय वाती पेटयतात, नाल्यार तेलाचो दिवो जळयतात, फुलां घालतात, नाल्यार इलेक्ट्रीक दिवो आसा. इगर्जेन जाल्यार दुंपयतात, मागीर सकट जाता फुलां घालतात, उमो घेतात, ते घरांनी उमो घेतात. ताच्या मुखार मागणें करतात, मान बगयतात, दिमी पडटात, कोण साश्टांग नमस्कारी करता. हें आतां कोण घरांत वा आपल्या धार्मीक जाग्यांनी मुर्ती दवरिनात म्हळ्यार तांकां हें सगळें पळयतल्यांक ही मुर्ती पुजा करतात अशें दिसल्यांत कांय चूक ना आनी वायटूय ना. कित्याक तांकां दिसता ही मुर्ती पुजाच, कित्याक मुर्ती दवरला, मुर्ती मुखार हें करतात. म्हूण आमी कितलें जाल्यार मागीर सांगलें ना आमी मुर्ती पुजा करिना म्हूण हेरांक बोट दाखयल्यार कशें जावचें. म्हणटच तांचे नदरेंतल्यान आमी मुर्ती पुजा करता. हांवें म्हणलें ना आमी मुर्ती पुजा करिना. हें हांव कित्याक म्हणटा तें इल्लें विवरण दिवन सांगता. आतां जेजू कसो आसलो आमी नेणा. जेजूची एक इमाज आसता. सायबीण बाय पळोवंक कशी दिसताली आमी नेणा. ती इमाज ती मागीर जेजूची जावं, सायबिणीची जावं, सांताची जावं, सांतिनेची जावं, चड करून आदल्या काळाची. ते कलाकाराचें एक चित्र आनी हे चडशे कलाकार युरोपांतले. तांणी आपल्या चिंतपा प्रमाणे त्यो इमाजी तयार केल्यो. पूण ती इमाजच म्हणल्यार जेजू वय न्हय. आतां आमी जेजूची इमाज दवरली वा सायबिणीची इमाज दवरली वा खंयच्या सांताची दवरली, ती इमाज आनी जाका आमी मान करता ती एक न्हय. हें पयलें आमी समजून घेवंक जाय. ती जाय वय, तुका जाय जाल्यार दवर, तुका नाका जाल्यार दवरूं नाका. कोणें सांगलां तुवें इमाजूच दवरूंक जाय म्हणून? देवान सांगलां वय ना. पूण तूं ती दवरताय आनी तूं तो मान दिताय तो त्या इमाजीक न्हय. तो मान तूं दिताय कोणाची इमाज तुवें दवरला. जेजूची जर दवरला तो मान तुवें जेजूक दिताय. सायबिणीची दवरल्यार तूं सायबिणीक दिताय. सांताची दवरला सांताक दिताय. सांतिनीची दवरला सांतिनीक दिताय. हें आमी पयलें समजूंक जाय. म्हळ्यार इमाज म्हणल्यार ज्या मनशाक आमी मान दिता ती व्यक्ती न्हय. इमाज ताचें एक रुपणें. आतां चिंतया
कितें जाता न्ही इमाज फुटली. आतां पुरश्या वार इमाज ओडटात. हात चुकोवन इमाज पडली, फुटली, कुडके जाली. कितें जालें? बरें, जाय जाल्यार दुसरी हाडात मागीर येवच्या वर्सा फेस्ताक इमाज जाय जाल्यार. पूण कित्याक ती मुर्तीच आमी देव वा ती मुर्तीच तो सांत वा सांतीण म्हणून आमी मान करिना. आनी तशें केल्यार ती मुर्ती पुजा जाता. ओके. ती मुर्ती पुजा जाता. कांय धर्मान अशें आसा, एक फावटी एका देवाची मुर्ती हाडन ती ताची ते प्रतिश्ठान करून दवरूंक आसा. मागणें करना आनी कितें कर सगळें ती स्थापीत करूंक आसा. एक फावटी स्थापीत करतच ती मुर्तीच देव जाता. खंयच्या देवाक ती मानतात तो देव मुर्ती देव जाता. आमकां तशें ना. देखून आमी मुर्ती पुजा करिना. हें स्पश्ट आमी चिंतूंक जाय, समजून घेवंक जाय. आनी कोण आमचेर पळय अशें कितें सांगतात तांकां आमी समजून सांगूंक जाय. पूण जायते फावटी आमकांच कळीत ना आमी कितें करता तें. देखून असली घुसपड येता आनी आमी कितें करता? इमाजी कितल्योश्योच आमची इमाजी उठल्या बसल्याक इमाजी. कोणें इगर्जेक दान दिली तें एक इमाज इगर्जेंत. आदी चड आसलें तें. ओके. आनी कोणें दान दिलें ना, आमी कित्याक म्हणूंक जाय? ना, आसा तें पुरो. आतां नेमकां आनी चडीत नाकात हांगासर. कित्याक आमकां गरजेची इमाजी न्हय. आमचो देव कोण? जेजू. ताका पयलें स्थान, ताका पयलो मान तो मेळूंक जाय. आमी ताची पाटलावदारां. सांत सांतिणे सयत तांणी पाटलाव केल्लो जेजूचो. साता सांतिणेक आमी पयलो मान दिवन इमाजी दवरची गरज ना. पूण हें चिंतप सारकें आमी चिंतून घेतल्यार, समजून घेतल्यार आमी मुर्ती पुजा करिना. पूण चिंती नासतना केल्यार ती मुर्ती पुजा जावं येता अशें हांव म्हणटां. फादर, आनी एक विशय तुमचे लागीं म्हाका विचारूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमच्या भुरग्यापणांतून हांवें सबार रितीर ह्या विशयांत म्हाकाच कन्फ्यूज जाल्लें आसा. एक फावटी थोड्यांनी सांगचें आसा तुमी मुर्ती पुजा करतात, त्या जाल्यार आमच्यांनी सांगचें आसा आमी मुर्ती पुजा करना, आमी इमाजी दवरता. आनी थोडे फावटी बॉम्ब्या पुजा म्हूण सांगलो एक शब्द येता. ही बॉम्ब्या पुजा, इमाजी आनी मुर्त्यो हाचे मदें कांय म्हणजें फरक आसा न्ही फादर? उतरान ना. आदी आमी कथोलीक कोण मुर्ती दवरता करता तांकां ती बॉम्ब्या पुजा करता म्हणटाले म्हणून. आनी आमी म्हणजे आमी इमाज. इमाज हें उतर आमी इंग्लीश भाशेंतल्यान इमेज तांतल्यान तें घेतलां. आनी मुर्ती हें आमचें भारतीय उतर. आनी बॉम्बे म्हणल्यार एक कितें म्हणया एक मनशाचो आकार दिल्ली एक वस्त, कोंकणी उतर तें. हे तिनी एकूच. तूं ताका इमाज म्हण, तूं ताका मुर्ती म्हण, तूं ताका बॉम्बे म्हण, एकूच. उतराक लागून कांय बदल ना. बदल येता तूं खंयच्या अर्थान तुजी धार्मीक विधी करताय त्या प्रमाणे ताचो अर्थ. जसो हांवें सांगलें, तूं म्हणटाय हे जेजूचें फकत रुपणें मात्र. हो जेजू न्हय. ही जेजूची मात जेजू न्हय. पूण एक मनीस म्हणटात म्हज्या दोळ्यांक दिसचें कितें तरी म्हाका जाय, ताजो म्हाका आदार जाता, देखून हांव वापरतां. आनी हांव जो मान करतां तें इमाजीक न्हय, हांव जेजूक करता म्हणल्यार तातूंत कांय आडखळ ना. आनी ती मनीस म्हणटा ह्यो गजाली जाय पडटात आमकां. फादर, आमच्या पवित्र पुस्तक म्हळ्यार बायबलांत मुर्ती पुजेचो उल्लेख सडावत जावन एज पर आमकां कळीत आसल्या प्रकार निर्गमन ग्रंथांत आनी तशेंच देवतरनमी ग्रंथांत ह्या विशयांत उल्लेख आसा. आनी त्या विशयांत कठिणायाची 17 आसा. ह्या विशयांत तुमी कितें म्हणटात फादर? वय 17 ही थंय आसा. इसायास प्रवादाच्या पुस्तकांनी आसा. पोरण्या करारांत ती आमकां वेगळे कडेन मेळटा. सर्वेस्पर देव म्हणटा हांव एकलो मात्र तुमचो देव. हेर देवा फाटल्यान वचनाका, तुमकां दुसरो देव आसचो न्हय.
मनशाच्या हाताने केल्ल्या मुर्तीची तुम्ही पुजा करची नाही, हे हाचो स्पश्ट उल्लेख आसा, दुबावच ना. कोण पाळटात ती भोव बरी गजाल म्हणटा. कोण मुर्ती दवरिनासतना जेजूची भक्ती करतात ती भोव बरी गजाल. कित्याक तेन्ना बायबलांतली शिकवण आनी तांचें जिवीत लागीं लागीं येता. हें बरें. आतां इतलें आसून सयत आमी कथोलीक इमाजी दवरतात न्हू, ही एक परंपरा सुरू जाली आमची. जेजू सर्गार चड वेतच आपोस्तलांनी जेजूची शिकवण पसरली. थंय कांय नासलें. ओके. इमाजी नासल्यो, क्रुसिफिक्स नासली, कांय नासलें. हें आमी समजून घेवया. आयतारा लोक एकठांय जातालो, आपोस्तलां सांगता थंय ते जेवणा वेळार उडो मोडटाले आनी मोडून सुट्टांक वाडटाले. कित्याक जेजून सांगलें हे म्हज्या उगडासाक करात. तेंच मीस जातालें. आनी जेजूची शिकवण कितें आसा तें आपोस्तल सिसांक हांकां जेजूच्या पाटलादारांक सांगताले आनी ती आयकून क्रिस्तांव लोकांचो आंकडो वाडत गेलो. कांय नासलें, इगर्जो नासल्यो, कांय नासलें. खंय कोणाच्या घरांत थंड जातालें. तसो लोक वाडटा. मागीर घरा पावारांत एक मागणें करूंक सुवात जाय देखून इगर्जो आयल्यो. मागीर इगर्जो येताच वेळा काळा प्रमाणे अश्यो ह्यो गजाली भितर इमाजी, रुपणी हे सगळे गजाली भितर सरल्यो. म्हणून हांव म्हणटा हो संप्रदाय. देखून कोण हो संप्रदाय पाळिनात तांचेर आमी आरोप करूंक जायना. ते आमचे प्रोटेस्टंट भाव जावं दीत वा आमचे उदेंतीचे क्रिस्तांव आसात ऑर्थोडॉक्स, ते इमाजी दवरिनात. ते फकत रुपणें दवरतात. पायनेल फोटो अशें ते दवरतात. म्हणटच खूब बरी गजाल. पूण प्रोटेस्टंट भावांच्या इगर्जांनी कांयच ना, कांयच ना. एक बेश्टो खुरीस मात्र आसा, ताचेर जेजूची माज ना. थंयसर पवित्र पुस्तकाक म्हत्व येता. पवित्र पुस्तकाचेर तुमकां शिकवण मेळटा, सगळें ताचेरच चलता. भोव बरी गजाल. आमी कथोलिकांनी करूंक जायना. आमकां इमाजी गरजेच्यो की जेजू गरजेचो हें पयलें आमी ठरोवंक जाय. पूण जशें हांवें सांगलां, मनीस म्हणटच आमकां दोळ्याक पळोवंक कितें तरी जायचें. आतां पळया, आमी आमच्या मोगाच्या मनशाचो फोटो काडून दवरता. कित्याक? एक उगडासाक जाय म्हणून. आनी जेन्ना म्हाका म्हज्या बापायचो, आवयचो, आज्याचो, आजयेचो, मामांचो, मावशेचो आनी कोण म्हणा उगडास येता, हांव तांचो फोटो पळयतां. तो फोटो म्हणल्यार म्हजो बापूय न्हय, म्हजी आवय न्हय अशें म्हणटा आमी. आमी म्हणटा ओ म्हज्या बाबाचो फोटो, म्हज्या डॅडीचो फोटो, ओ म्हज्या पापाचो फोटो, अशें कितें आमी म्हणटा. वय वय. आनी जित्या तो फोटो चड पाड जाला आनी दुसरो आसतलो, वो आमी पिसता वा रान्नी घालता, कितें करता. ओके. तेन्ना आमी कितें तो फोटो उज्यान घालो म्हणल्यार बापायक लासलो म्हणटा आमी. ना न्ही. तो फोटो इतल्याकच तुका तुज्या मोगाच्या मनशाचो उगडास करून दिता तें पळयलें म्हणटच. तशेंच हांव म्हणटा ह्यो कोण इमाजी दवरतात पळया, ते फकत तांकां ती इमाज पळयतच वा तें रुपणें पळयतच एक उगडास येता. कित्याक आमी मनीस म्हणटात कितें तरी आमकां दोळ्यांक दिसचें, कितें तरी जाय. तशेंच कानान आयकुचें जाय आमकां. पूण रुपणी आमी पळयता, देखून ती आमकां आदार करतात जाल्यार हांव म्हणटा ती दवरा. तुमकां जर नाका नाका. आतां हांव तरी स्पश्ट म्हणटा, एका कथोलीक घरांत एक इमाज नासतना तें घर कथोलीक जायना जाता. तूं जेजूचे शिकवणे प्रमाणे जियेताय, देवाचे उपदेश पाळटाय, इगर्ज मातेची कितें संप्रदाय शिकवण आसा ती तूं पाळटाय, कित्याक जायना?
जाता जाता पूण परंपरेक लागून ह्यो गजाली आमचे भितर सरल्यो आनी त्यो थोड्या कडेन वाडत आसात. आतां पळय इमाजीचें पळय कितलें कॉम्पिटिशन जालां पळय. हांवें तुमकां सांगची गरज ना. कोण करतात म्हणून हेर धर्माचे आमी आतां आमचे आदी इमाजी खंय आसल्यो? इगर्जेंत आसल्यो. खंय तरी मागीर ग्रोट्टो कडेन एक सायबिणीची इमाज जाली, तितलीच आसली. आतां घाटीचे तोरीर एक इमाज, इगर्जे वयर ओडली ती दिसूंक जाय सगळ्या लोकांक. कित्याक म्हळ्यार इमाज जितली व्हड जाली तितलो जेजू व्हड जालो गे, आनी इमाज ना जाल्यार जेजू ल्हान जालो. हे सकट आसा पळया देवाच्या नांवान आमी खंयच्यो घडामोडी म्हणटा वाका. आमचें म्हत्व येवंक जाय. जेजूची शिकवण आमी जिवितांत जिवन हेर लोकांक आमी जेजूची पाटलावदारां म्हणून दाखोवंक जाय, तांकां कळूंक जाय. तें गरजेचें. ह्यो सकट भायलो शो न्हय इमाजी. आनी ताचे फाटल्यान कितलो खर्च, त्यो कोणें नितळ करच्यो, ताचेर कोण बसतात आनी कितें करतात तें हांवें सांगची गरज ना. पूण दाखोव ते इगर्जेंत व्हडली इमाज दवरला, आमचे इगर्जेंत पळय आनी खंयची हाडली ती, आनी भायल्या गांवाची जर हाडली जाल्यार ताचें कितें स्थान मान वाडटा पळय. कितें सगळें आमची चिंते. आदी आमचे चिंतप आसल्यो गांठी, इटलींतल्यान गांठी हाडलात आमचे इगर्जेंत म्हूण आमी गाजयतल्या. आतां घाटी विशीं कोण उलयना, कळ्ळें. आतां इमाजी थंय स्थापीत केल्यो, हांगा स्थापीत केल्यो. हें सगळें म्हाका तरी दिसता जेजू कशी नाका. जेजूक जाय आमी ताची खरी बरी शिसां जावन, ताची ती मोगाची शिकवण आसा, ताका विविध रुपां आसात, ती ताची शिकवण आमी संवसारार पसरली जाय. कित्याक आमी जाणा संवसारार कितलें वायट आसा तें वायट पयस करतलो जाल्यार ही जेजूची शिकवण मोगाची, शांतीची, मोगसाण्याची, एकवटाची, समजिकायेची, एकामेकाचेर हुस्को दवरची, एकामेकाक मान दिवची, ही शिकवण आमी पसरूंक जाय. थंय आमचें लक्ष ना. आमचें लक्ष गरजे भायर असल्या संगतींनी आसा. देखून पवित्र बायबलांत कितें उल्लेख आसा त्या प्रमाणे आमी जियेल्यार हांव म्हणटा आमी देवाच्या उतरा प्रमाणें जियेता अशें म्हणटा. पूण इतलें सांगतना हांवें परत्यान म्हणटा, कोणी मास दवरून ताका मान करता जाल्यार ताचेर आमी आरोप करचो नाका, ताची आमी जडती करची नाका. कित्याक ती मनशां साद्या भावार्थान हें सगळें करता जायत करून दीत. हजरात तुमी सांगलें घरच्या विशयांत, घरांत खंयच्या रितीर आमी कथोलीक घरांत इमाज दवरची गरज या गरज नांग ह्या विशयांत एक अपुर्बायेचें एक मार्मीक सत्य तुमी सांगलें. पूण हांवें थोड्या घराच्या विशयांत तुमचे लागीं आतां थोडे विशय उक्तावण करचे. पर्टिक्युलरली घरांत इमाजीची, थोड्या घरांनी इमाजीची रासच आसता. पूण हे भक्तीपणगी एके फावटी नेणारपणगी पितीसपणगी म्हाका कळना. कित्याक म्हळ्यार फॉर एग्जाम्पल हांवें सांगचें जाल्यार थंय 4-5 इमाजी आसल्यार एक मोंती सायबिणीची इमाज, एक लूड सायबिणीची इमाज, एक फातिमा सायबिणीची इमाज, अशे विविध रितीचे इमाजी आसतात. पूण एका सायबिणीची इमाज आसता. पूण ताच्या भक्तीपणांत तांणी डिफरंट जावन घेवन कशें ते करतात फादर ह्या विशयान? हे पळया, हे मिन्स पळय सभेच्या फुडाऱ्यांनी सुरू केल्लें न्ही. आळे सायबीण आसची एकलीच जेजूची आवय मारिया. ती दुसऱ्या गांवांनी दिश्टी पडली देखून गांवा प्रमाणे नांवां आयलीं. फातिमा शारान दिश्टी पडली म्हणून फातिमा सायबीण जाली. लूड शारान दिश्टी पडली म्हणून लूड सायबीण जाली. वेलांकणी दिश्टी पडून ती वेलांकणी जाली. आनी अशें गांवा प्रमाणे आयली. थोडीं नांवां तिच्या स्थानमानाक लागून जाली. ती पापा खताबीण जल्माली देखून कशें साव सायबीण म्हणल्यार पाप खत नासली सायबीण. पोर्तुगेज उतर कशें साव तें जालें. सावत सायबीण म्हळ्यार भलायकेची सायबीण म्हूण जालें. अजापांकरची सायबीण मिलाग्र सायबीण जालें. अशें
दुसरी नांवां आयलीं. पूण सायबीण अशी एक हांव म्हणटा क्रिस्तांव कुटुंबाच्यांक ह्या इगर्जांनी सांगता, तुमकां जाय जाल्यार सायबिणीची एक इमाज दवर, खंयचीय दवर. तुवें लूर्ड सायबिणीची दवरली कितें, फातिमा सायबिणीची दवरली कितें, वेलांकणी सायबिणीची दवरली कितें, सायबिणीची दवरली मू तुवें करचो मान कोणाक? सायबिणीक मू. आतां ह्यो दिव्यवाणी वामनजेर वाठारांत आसा. चिंती हांव फाल्यां कोणें म्हणलें वामनजेर सायबीण म्हणूंक जाय तें जाता गांवा प्रमाणें नांव दिवं येता. तुका जाय जाल्यार दवर. पूण ना, ताणें दिली म्हणून लुड्स जाता. म्हजो पूत लुड्स गेल्लो, ताणें थंयच्यान हाडली म्हणून लुड्स दवरलें. धूव फातिमा गेल्ली म्हणून फातिमाचें दर. आमी वेलांकणी गेल्ले, हांव थंय करून वेलांकणी हाडलें. मागीर कितल्योय इमाजी, ती म्हाजीची रास घरांत आसली म्हणून सायबीण व्हड जायना, ल्हान जायना, आनी आमी सायबिणीची व्हड कितें भक्कन जाता वय. सायबिणीची जिवीत आमी आमचें करून तिच्या मेटांनी चल्ल्यार मात्र आमी सायबिणीचें भक्तीपण करता म्हूण येत. ना जाल्यार बेश्टी इमाजी दवरल्यो कितें. म्हणून परतेना म्हणटा, जाय जाल्यार दवरात, नाका कांय नाका. जेजूची शिकवण दोळ्या मुखार दवरून जेया, पुरो. आमकां तेंच पावता आनी तें चड गरजेचें. ना जाल्यार आमी विधी, तूं पळय इगर्जेन थोड्यांनी हांवें पळयलां चड करून इमाजी सकयल आसा जाल्यार हे इमाजीचो समोर घेतलो, ताचोय घेतलो, हाचोय घेतलो, ताचोय घेतलो, आनी सायबिणीचे 3 इमाजी सकयल आसात, 3 इमाजी कडेन वता. कितें अर्थ हें? म्हळ्यार आमी आमच्या लोकांक सारकी समजोणी दिवंक ना. ही लोकांची चूक म्हणूंक जायना. ही सुरवात कोणें तरी करचें, धार्मिकाच्या फुडाऱ्यांनी, इगर्जांनी. मागीर फुडारी कितें करता तें लोक पाळटा. तांकां दिसता मागीर आमी करूंक जाय. ती एक परंपरा जाता. मागीर लोकांकच कळीत ना आमी कित्याक करता म्हणून. अशें पळय कितल्योश्योच आमच्यो इमाजे विशांतच न्ही, आमच्यो कितल्यो परंपरा आसात. आतां देखीक पळय मोती फेस्त पळय. मोती फेस्ताक आमी फुलां हाडटा पळय मू. भुरगीं हाडटात, आतां व्हडांय हाडटात. ती खंय सुरवात जाली ती आमच्या लोकांक कळीत ना. तें आतां हांवें सांगून सांगता. ती गोंयांत सुरवात जाली 1540 साली, 2 वर्सां. आमचो जेद्वीत पाद्री डच देशाचो गास्पार बेर्जियोस ताणें ती सुरवात केल्ली गोंयांत. कित्याक त्या वेळार हिंदू लोक क्रिस्तांव जाल्लो आनी ते गणपतीक फुलां हाडटाले. आतां धर्म बदल्लो, आतां गणपती ना आनी फुलां गणपतीक दिवंक जायनात. सायबिणीचें फेस्त त्याच वेळार येता सप्टेंबर 4 तारखेर. देखून ताणें भुरग्यांक फुलां हाडूंक सांगलीं. आनी त्या वेळार चल्यांनी मात्र फुलां, चलयांक आनी कोणाक ना. तें तांणी एक बरें नेसण न्हेसोवंक आसा, धवी तांणी. मागीर तें जालें हाडून सायबिणीचे इमाजे मुखार फूल दवरचें. आतां कितें जालें, खंय तरी मागीर तें उडोवचें सुरू जालें. आतां गोंयांत फुलां उडोवचें उणें जालां. फुलां हाडटात, एक फूल हाडून दवरतात. पळय आमी हाडलें, भुरग्यांनी हाडलीं, उडयलीं. कोणें काडची ती मागीर काडूं मनीस नात. मागीर फादरान बोबो घालीचे, वाड्याकारांनी येयचे, तांणी काडीचे, आनी काडीचे. फुलांचो विबाड आनी तें. पूण आमकां दिसता हांव तें तशेंच करूंक जाय. कित्याक सायबिणीक मोगान तूं एक फूल हाड, तें मागीर गुलाबाचें जावं दी, तें दसणीचें फूल जावं दी. म्हज्या भुरग्यापणार खंयचेंय बरें फूल मेळनासल्या वेळार म्हज्या आवयन दुद्याचें फूल येदें व्हडलें आसता तें, तो आमचो कन्नडांत ताका कुंबळकाय म्हणटात, तांबडो दुदी, ताचें फूल येदें व्हडलें, तें व्हरूंक लज दिसताली. आनी तेन्ना आवयन म्हाका सांगलो उड आसा, पुता अळे हें आमच्याच हांगासर इतलांत म्हळ्यार भाटांत जाल्लें फूल. आनी सायबिणीक खंयचेंय फूल तूं भक्तीन दिल्यार सायबीण मागीर बांदून घेता, तूं व्हर. पूण त्या वेळार म्हज्या तकलेंत गेलें ना. आतां म्हजी आवय, हांव म्हणटा ती एक देवशास्त्री आसली आसूंक जाय तिच्या काळाची. तिणें सांगलें चिंतप सारकें. सायबिणी भक्तीन तुवें दुदाचें हाचें दुदी जाता, ताचें फूल दिलें कितें, नाल्यार मोगरें दिलें कितें, सायबिणीक एकच. पण हे आमचो लोक चिंतिना. फुलाच्या बाबतींत जाल्लेंच आमच्या इमाजे बाबतींत जाता. जितल्यो चड इमाजी तितलें आमकां भारी बरें. तर आतां आमी येदोळ पर्यंत भासाभास केल्ल्या विशयाचेर 3 प्रमुख संगती आसात.
ते जावन आसात इमाज, बायबलांतली शिकवण आनी आमची ट्रेडिशन ह्या संप्रदाय म्हणटा. ह्या तिनांचें समतोलन आमच्या जिणयेंत आत्मीक तरान आमी खंयच्या रितीर हें समतोलन करूंक सारकें जाय म्हण तुमी तुमचे अभिप्राय फाल? वय, आमकां कथोलिकांक देवाचें उतर म्हणल्यार बायबल आसा आनी आमकां संप्रदाय ट्रेडिशन आसा, आमी दोनी घेता. पूण इतलें आसून सयत पयलें स्थान कोणाक वता? देवाच्या उतराक, संप्रदायाक न्ही. थोडे बरे संप्रदाय आमचे आसात. पळय, देखीक आमी रजार मागणें करता, घरांत कुटुंब सांगात्यार मागणें करता. तसले संप्रदाय आमी पाळूंक जाय, कित्याक ते आमकां लागीं हाडटात, देवाक लागीं हाडटात, एकामेकाक लागीं हाडटात. वय मू आमचे कितलेशे नवे संप्रदाय आयिल्ले आसात. आतां पळय, आमची वाड्यांनी आमी मेळटा, मागणें करता, वाड्याची जमा जाताना भोव बरी गजाल. नाजाल्यार हांव म्हज्या घरांत तेच करता, तुमी तुमच्या घरांत तेच करतात. खंय आमी एक मेळ्ळ्या तितलेंच. पूण आतां आमी सांगता करता. बरे संप्रदाय आमी पाळोवंकूच जाय. हांव संप्रदायाक विरोध न्ही, संप्रदाय आमी पाळोवंकूच जाय. पूण खंयचे पाळूंक जाय आनी खंयचे पाळचे न्हय, वा खंयच्याक आमी पयलो जागो दिवचो, खंयच्याक आमी दुसरो तिसरो जागो दिवचो, हें आमीच ठरोवंक जाय. आनी हाका जाय तो नियाळ करची गरज आसा. वाचूंक जाय, चिंतपी मनशाचे विचार आमी आयकूंक जाय. तेन्ना एक समतोल आमच्या जिवितांत येता. ना तर जाल्यार आमी आध्यात्मिकता सोडून विधींक म्हत्व दिता. रिच्युअलिजम न्ही, आमकां आध्यात्मिकता चड गरजेची. विधी तुका आदार करता तर तुजी वापर, नाका सोड. कित्याक वेळा काळा प्रमाणे संप्रदाय बदलत गेलात. ते तुमी जाणात, हांवूय जाणा, सकट जाणात कितले आमचे संप्रदाय बदलल्यात. आदीं पळय, आमच्या इगर्जांनी मीस पेटयता ताका आमी कोपेल मार म्हणटाले. थंय स्त्रियांक चलयांक वचूंक नासलें. पळय मू आतां कोणें वचेत वाचेत हें सगळें आसा. बदलून संप्रदाय. आदीं आपोस्तलांचे पांय धुताना दादलेच जाय आसले. आतां जो पाप साहेब आयलो, पापा फ्रांसीस, आनी स्त्रियांकय मेळ्ळें स्थान. आज दादल्याक आनी स्त्रियांचे पांय धुतात. मू संप्रदाय बदलूनात. भोव बरी गजाल, हांव तो ही बरी गजाल. असले बरे संप्रदाय आतांच्या काळाक अर्थाभरीत आसचे. आमकां जेजूक लागीं येवंक आदार करचे संप्रदाय आमी सांबाळया आनी समतोल राखया. इतलेंच म्हाका सांगचें आसा. देव बरें करूं फादर. एक मार्मीक विशयाचेर भोव अपुर्बायेन विविध कोनशांतावन तुमी एक जाणवाय आमच्या संगी वांटून घेतली. आनी ही जाणवाय आमच्या विक्षकांक मात्र न्ही, सर्व आमच्या कथोलिकांक आनी तशें आमच्या समाजांतल्या हर एका कुटुंबांक एक बरो संदेश दिवंक पावतले म्हूण सांगल्यांत कांय सुदभाव ना. तर आमी ह्या कार्यक्रमाच्या निमाण्या हंतार आसा. परत एक फावटी तुमचे लागीं म्हजी खालती विनंती, ह्या एका विशेष विशयाचेर तुमचो एक पर्सनल संदेश आमच्या पळोवप्यांक. संदेश म्हणजे सगळे आतां तुमी विचारल्या सवालांक ज्यो जापो हांवें दिला. तुमी जापी म्हणटात, हांव जाणा, पूण कोंकणीच्या व्याकरणा प्रमाणे जापो आसूं दी. हांवें जापो दिल्यात आनी तांतूं संदेश मेळ्ळात. तरी तुमी आतां विचारलें म्हूण सांगता. म्हाका नवो कांय संदेश दिवंक ना. इतलेंच म्हणटा, आमच्या जिवितांत सांतिसेम त्रिंदात, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो, तांकां आमी पयलो जागो दिवया. जेजू आमचो सोडवणदार म्हूण आमी मानता. ताणें आमकां देवाची खरी वळख दिली. ताची शिकवण आमी जियोवया आनी आमच्या जिवितांतल्यानच आमी धार्मीक जावया. आमी सक्कट धार्मीकच. हांगा देवचाराची कोण नात. आमी संवसारांत आमी जियेता, पूण आमी संवसारी मनशां न्हय हें आमी समजून घेवया. आमी सगळीं देवाची मनशां, आमी धार्मिकां. म्हणटच जेन्ना जेजूक दोळ्या मुखार दवरून ताचे शिकवणे प्रमाणे जियेतना हर एक गजाली त्या त्या जाग्यार पडटात. देखून आमी वाचूंक जाय. पवित्र पुस्तक आमी वाचूंक जाय, ते नियाळोवंक जाय, ते शिकूंक जाय, ताचेर अभ्यास करूंक जाय. तांतल्यान जी
देवाची जाणवायपणां आमकां मेळटा तांतल्यान आमचें जिवीत बदलता. आनी तशें जिवीत बदलतच आमचें जिवीत अर्थाभरीत जाता. म्हण एक अर्थाभरीत कथोलीक जिवीत जियोंक हांव म्हाकाच उलो मारतां आनी तुमकांय उलो मारता.